गोंयच्या चडशा मंत्र्यांची भलायकी बरी ना. सगळेच मंत्री गोंया भायर खाजगी इस्पितळांनी उपचार घेतात. गोंयांत लोकांचे हाल जाल्यात. सरकाराक ताचें कांयच पडिल्लें ना. सरकार मात सगळें सारकें चलता अशाच स्वप्नान आसात. विधानसभेच्या अधिवेशनाक कितले मंत्री हजर आसतले होय प्रश्नच आसा अशें काँग्रेस म्हणटा. हे आरोप इतले दीस विरोधकच करताले. आतां तर आमदार आनी मंत्रीच एकामेकाचेर आरोप करतात. कला आनी संस्कृती खात्याचो मंत्री गोविंद गावडेन आतां सार्वजनीक बांदकाम खात्याचो मंत्री सुदीन ढवळीकराचेर आरोप केल्यात. गोविंद गावडेन केल्ल्या वक्तव्याक तुमी सगळेच सहमत आसतले अशें म्हणत काँग्रेस पक्ष गावडेन केल्ल्या वक्तव्याक तेंको दिता अशें उर्फान मुल्लान सांगलें. बाब सुदीन ढवळीकर जे आयज ब्रीज कँडी हॉस्पिटलांत बायोप्सी लिवर सर्जरी कोण जेंची जाल्या काँग्रेस तर्फे मागता की ते बेगीनूच बरे जावन आपले गोंयान येवचे आनी येवन जे बाब आमचे गोंयचे मिनिस्टर आसा आर्ट एंड कल्चर आनी हावजींग मिनिस्टर बाब जयेश सालगांवकर हेमी बाब सुदीन ढवळीकराक एक एडवायस केल्या की तेंचे कडेन पी डब्ल्यूचो कारभार आसा हो सांबाळपाक जायना म्हणून आनी काँग्रेस पार्टी जी आसा फूल हेंचे फाटी पाठिंबो दिता की तेमी जो स्टेटमेंट दिला हो स्टेटमेंट जो आसा सारको आसा म्हणून कित्याक आयज तुमी पयले आसतले खंय वयता थंय रस्त्यार सर्कला कडेन पॉटहोल जे जाल्ले कडेन आसा गड्डे पडलेले कडेन आसा आनी ते गड्ड्या लागून उदक उदक भरून आयज धाकली एकली भुरगीं जी स्कॉलाक वयता पेरंट जे तेंकां पावपाक वयता ते खंय तरी ते गड्ड्यान पडून ते सकयल पडटा आनी कितलीशी एक्सिडंट जावन आयज जी एम सीन लायन लागलेली कडेन आसा. इतलेंच न्हू आमचो जो पी डब्ल्यू जो मिनिस्टर आसा तेणें 24/7 2017 पयलीं कंटिन्यू जे लोकांक उदक सप्लाय करपाचें तेणें आमकां प्रॉमीस केल्लें आनी हें प्रॉमीस जें आसा म्हाका दिसता जावना कालूच तुमी प्रुडंट मिडियाचेर पळयलें सालसेट तालुका जावं दुसरे तालुकांनी उदकाची शॉर्टेज आसली सर हांगा आनी एक पाटी उदकाक लागून तो फेल जाल्ले कडेन आसा. दुसरें आमी सांताक्रूज मेर्शे जवळ जवळ 2,00,000 लिटरांची टांकी जी आसा 2011 बांदून दवरलेली कडेन आसा आनी जी टांकीचो स्टिमेट जो आहे जवळ जवळ 2 कोटी आसा आनी हो स्टिमेट रेडी करून दवरून आयज ताका इतली 10 वर्सां जालीं आजून ते टांकेचें उदकाचें सप्लाय जें आसा लोकांक आजून उदक ना. आमचे चिंबेल भागांनी मेरशे वाठारांनी लोकांक उदक पावना आनी हो ते टांकेचो उपयोग जायना. ही टँक जी आसा ही बांदून दवरलेली आसा लोकांचे पयशे तुमचे पयशे आमचे पयशांचे कश्टान हे टँक्स बांदता उदकाच्यो लोकांक सप्लाय करपाक जाय म्हणून उदक बांदता तरी पूण आजून ह्या लोकांक सप्लाय जायना. तो वायट एलिफंटच्या भाशेन तो थंयच आजून डॅड पडलेलो कडेन आसा. हे नंतर तुमी जे प्रमाणे पयर आमी पावर सप्लायाचे स्कॅम आमी काडले तशेंच 2 आनी टँक जे आसा नावेलकर रेजिडेंसी थंय 2 टांकी जे 2,00,000 लिटरांची टांकी जे बांदून दवरले कडेन आसा थंय हावजींग कॉलनी आसा गोवर्मेंट क्वॉटर्स आसा लोक रावता आनी आयज पसून ते थंयचे जे लोक जे रावता तेंकां टँकरांनी लोक आपली घरांची उदक थंय मागयता आनी हे ज्यो टँक्स बांदून दवरल्या हे टँक जे बांदून दवरल्या थंय 4 जे आसा व्हडले बिल्डर जे आसा थंय आपली थंय कंस्ट्रक्शन करता. हे टँकांचे उदक हे बिल्डरांक सप्लाय करपाक लागून दवरला काय कितें हो गोंयचे जनतेचे मुखार प्रश्न निर्माण जाता. आयज भाजपाच्या नेतृत्वा सकयल चलपी सरकारान आसपाव आशिल्ले आमदार आनी मंत्रीच कामाचेर समाधानी ना जाल्यार लोकांक हे सरकार कितें न्याय दितले असो प्रश्न काँग्रेस करता. स्पश्ट जाता की मनोहर पर्रीकर सरकार चलोवपाक शकना म्हण ताणें काम करपाक शकना त्या मंत्र्यांचो राजिनामो घेवचो अशी मागणी उर्फान मुल्लान केल्या. एज सून एज हीज कम फ्रॉम द हॉस्पिटल आय थिंक ही शूड गीव हीज रेजिग्नेशन टू द चीफ मिनिस्टर ऑर ही शूड हँड ओवर टू द गव्हर्नर ऑफ गोवा सिन्स हीज ओन कलिग्स ऑफ द डिपार्टमेंट हेजे जे ओन कलिग्स आसा जे गव्हर्मेंटान आसा पयलीं आमी एज अ ओपोजिशन जेन्ना बॉब मारताले
तेन्ना लोक सांगूंक शकताले की बाबा ऑपोजिशन बॉब मारता म्हणून. आयज हें कोणून येयलां गोंयचे जनतेचे मुखार की हेंची जी गोंयान जी सरकार चल्ल्या जाका गोंयचें मँडेट ना, गोंयचें ब्लॅसींग ना, अनएथीक सरकार जें चल्लां ही सरकार जी आसा. आयज हांचे स्वताचे मंत्री आनी तेणी एक एक न्हू तीन तीन मंत्री बॉब मारता की पी डब्ल्यू डी जे डिपार्टमेंट आसा हो आयज काम सारकें करिना आनी गोंयचें जें सत्यनाश जाल्ले कडेन आसा म्हणून. ताका लागून हांव मागतां सुदीन दवडेकरा कडेन तो जे घरा येवन ताणें आपलो राजिनामा जो आसा आपले दोनी मंत्र्याचे आयकून ताणें सबमीट करचो म्हणून. आनी आमी गोविंद गावडे आनी बाब जयेश साळगांवकाराक हांकां जनतेचे तर्फेन थँक्स म्हणटा की आमी एटलिस्ट गोंयची जनतेचो आवाज जो आसा हो सुदीन दवडेकरा कडेन पावोवपाचो प्रयत्न केलो म्हणून.